मडगांव नुस्त्या बाजार नितळ नाशिल्ल्यान विक्रेते नुस्त्या बाजारांत येवपाक सोदिनात अशी कागाळ मडगांव नुस्त्या बाजारांत बसपी नुस्तेकारांनी केल्या. नुस्त्या बाजारांतलें नुस्त्याचें उदक व्हांवून नुस्त्या बाजारा मुखार आशिल्ल्या गटरांत वचून वास मारता अशी नुस्तेकारां सांगतना दिसून येता. एसजीपीडीए सांगून लेगीत आयज मेरेन हांचेर कांयच दखल घेतली ना अशें नुस्त्या मार्केटाचो अध्यक्ष फेलिक्स फर्नांडीसान सांगलें. उदक म्हणजे गाठराचें उदक सगळें भायर सरलां. तें आतां मार्केट सफाय करपाक कोणूच ना. एक सांगचें म्हणल्यार लास्ट टायम बी हांवें रिपोर्ट दिल्लो, फोंड पडल्यार ते सिमेंट घालता, तरी पण ते फोंड आहा आनी भायल्यान फुटपाथीक बी व्हडले फोंड आहा. जाणटे पाणटे सगळे भितर येवपाक भिता आनी भायल्यान गाठराचें उदक सगळें स्प्रेड जाल्लें आहा आनी ते किमसां मच्छर सगळे वयल्यान बसलेले आहा. तेजेर ते वासान लोक आनी भितर बी येयना. कितें हे भाशेन तर हे भाशेन तेणी एसपीडीन जर मार्केट सोडलो जायत तर हेज्या मुखार आनी कितें जातलें म्हाका समजना. कितें आमच्या आमच्या हातीन आहा जाल्यार आमी करताले, आमी मार्केट साफाय करताले. आमच्या हातीन कांय ना. मार्केट आमी साफाय केल्यार नांव ते जोडटले, एसपीडी जोडटले. ते एसपीडीन काम करपाचें न्हू. एसपीडीचेर फंड्स येता, फिशरीज डिपार्टमेंटचे फंड्स येता. आतां कोण खाता कितें आमकां खबर ना. कितें ते फंड्स खंय घालता, कांय रेनोवेट कांय करना. Because कांय विजय सरदेसायान एज अ दुबाय मार्केट बरो केल्लो, तेज्या हाडल्यान कोणें हातूच लावना मार्केटाकूच कित्याकूच. तो आपूण येवन कितें दुबाय मार्केट म्हणून करून करून गेल्लो. वास येता सगल्याक. आमी कितें करपाचें? वास येता म्हणून आमी लोकांक सांगलां, आतां तुमी कंप्लेन करा. आमचे कडेन कंप्लेन केल्यार एमएस आयकना आनी चेअरमॅन बी आयकना. तुमीच कंप्लेन दिया, तुमीच एप्लिकेशन दिवन तांकां नोटीस धाडा. कित्याक आमचे कडेन कांय ना म्हणून मामली. मार्केट तुमगेलो, मार्केट आमगेलो न्हू, मार्केट पब्लिका गेलो. पब्लिका जाय ते सर्वीस दिवपाची. आतां तेजी सर्वीस मेळना लोकांक. आमी कितें करपाचें? सांगल्यार सांगल्यार आयकना. हे म्हणटा हालीं आमकां चीट म्हायती इतलें. हेगलो इश्यू व्हडलो म्हणल्यार चिटीचो. आमी चीट म्हायती दिता पूण आमकां सर्वीस कशी दिता ती सांग म्हणल्यार ते बरोवन दी म्हणल्यार दिता. सगळी गळी बी भरल्या आनी सगळी भरल्याय, सगळे खळी आनी भरल्याय. ते उदक मागीर रस्त्यार. आनी वास येता म्हणटाय, कितें काय म्हणटाय, कोण सोदी घेयना काय म्हणटाय. रस्त्यार येता म्हणटाय उदक आनी हे गिराक तुमगे बातरां येवपाक आनी चलताय आनी कितले येवपाक काय म्हणटाय. बातरां हे घाण म्हटली, घाण मनीस कोण सोदी कोण नाय काय म्हणटाय, निवळ कोण नाय काय म्हणटाय. बाबा निवळ कोण आयज जेपणा आसा, निवळ कोण आनी वयता हे कसरो तेजे सोद तेश सोडून वयताय. सगळे पुराय सामकें सतायता गिरायक म्हण. कोंकणीत सांगता, कोंकणीत तुमी वचून सांगाय म्हळें हें कोण काम करता म्हळ्यार एसपीटी, एसपीटी करता. एसपीडी जाय जाल्यार एसपीटीन करपा न्ही तें निवळ.